घेतले एक काम करूया, 2 गाड्या काढायला लावूया आणि सावलीचं बघूया. येस. रॉय 2001 आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जितभाई हे तुमच्या हांगा ट्रेनिंगेक आसलेले. कसो आसलो माणूस? त्या टायमार हांव ट्रेनिंग स्टुडंट आशिल्लो, पूण वी आर व्हेरी हॅपी टू हॅव हिम हियर. ही हॅज रियली डन वेल इन द असेंब्ली विथ पुलीस बॅकग्राउंड. आय विश हिम ऑल द बेस्ट इन हिज फ्युचर एंडिवर्स. ओके. तुम्ही तांकां ट्रेनिंग दिल्ली? दोगांयनी दिल्ली. मस्त आसलो. ते आसता न्हू, ते पयलें कितें आसता, सिवील लायफ टू पुलीस लायफ जॉयन जालें म्हणटा मातशें मस्तेपण आसतात ते, आनी आसूंकय जाय, नाल्यार फ्युचर बरो जायना. तेन्ना मागीर जितलें ट्रेनिंग करता तितलें तें कूल डावन जाता आनी बरें नागरीक जाता. ट्रेनिंग दिता आसतना कितें कशा पद्दतीन फुडें हाडलो किंवा तो कशा पद्दतीन त्या टायमाचेर आसलो? तेका टॅलंट आसलें म्हणजे वॉलीबॉल प्लेयर तो, आनी तेजो हांव लिफ्टर, तो स्मॅशर म्हजो. ड्युरींग ट्रेनिंग पिरियड आमी 5 टोर्नामेंट जिखले. तो स्मॅशर, सेकंड स्मॅशर, हो पयलो ते 5 in 1 नासले, 2 लिफ्टर खेळयताले. अशें ते आमचे हें जालें आनी मागीर 2001 सावन 1 लिफ्टर खेळटा. कितें सांगपाक सोदता? म्हाका खूब सांगपाचें आहा, पण म्हाका बरें दिसता तो आमदार जालो. पण अजून म्हाका दिसता तो असोच एक म्हाजोच रिक्रूट असो दिसता, म्हाका भुरगो असो दिसता तो. अशें इतलें बरें दिसता की म्हाजो खास भुरगो असो. आनी ट्रेनींग टायम आसतना सुंदर तेणी ट्रेनींग केली. कित्याक तेका तो ट्रेनींग म्हणजे काय असो खडतूसपणा जालो, कित्याक काय न ऑलरेडी तो फिट आसलो, त्या कारणान तेका त्रास नासलो. आनी तेजे भितर हांव तेका मेळ्ळो आनी तेका मातसो सपोर्ट मेळ्ळो, कित्याक तेका खेळपाक मेळटालें. तो व्हॉलीबॉल खेळ म्हणजे पयलीं वयतालो, पयलीं म्हाका जाय तितलो पनिशमेंट दी, पण म्हाका खेळपाक जाय अशें तेचे एक उद्देश आसलो. बरें दिसता तो फुडें तेचें फ्युचर बरें जावपाचें. म्हाका दिसता तो असो दिसता तो फुडें दिसता. एक्चुली तो आमदाराक बसलो त्या टायमाक हांवें तिकीट दिली तेन्नाच हांवें पयलींच सांगलो तो आमदार जातलो. पयलींची एक तेंच्या बॅचीचें एक गेट टुगेदर आसलें, त्या टायमार सांगलें तो आमदार जालो म्हणून. तो पयलींच सांगलो. पुलीस म्हणून आसलेलो आसपाक जाय आसलो की आमदार म्हणून आसपाक जाय? आतां आमी तो डिपार्टमेंटात मंत्री जावपाक जाय. एक्चुली आमकां आतां मंत्री जावंक जाय, मिनिस्टरशीप. मिनिस्टर जावंक जाय तो आयज actually. 25 वर्सांनी तो परतो हांगासर येता. कितें सांगपाक सोदता? कितें मेळ्ळें, कितें आसा, आदलें कितें आसा आनी आतां कितें आतां खुबशे हितून डिफरन्स जावपा जाय, कित्याक तशेंच आहा ते आमी पळयलें की डिफरन्स जावंक ना अजून PTSाक. तर तेंच्यांनी आतां डिफरन्स करपाक पळय ट्राय करपाचो म्हाज्या एक मते, आनी जाल्लें आहा तेंच्या हातांत आसा ते एक्चुली. ते मांद्र्याचे आमदार, हांगासलो आमदार आसतलो, हांगासलो मंत्री आसतलो. क्वेश्चन घातले न्हू बाबा अशें आसा. ह्याच आमदारान सांगूं जाय अशें ना, दुसऱ्याक केलो न्हू बाबा तुज्या एरियान अशें आहा रे, सांगूं जाता, काय प्रॉब्लेम ना. जितभाई, तुम्ही ना म्हणटाल्या 25 ते 26 वर्सांनी परत हांगा येता. पयलींचे यादी आनी आतांचे यादीन कितें हांगा सिच्युएशन आसलें आनी कितें आसा आतां? सिच्युएशन म्हणजे एटमॉस्फियर जो फील हांगासर जेन्ना डे 1 11 जून 2001 हांगासर येयलो हांव, अजून याद आहा म्हाका. आनी ह्याच जाग्याचेर फॉलीन केल्लें आमकां पयलीं स्टार्टींग. तो एटमॉस्फियर, तो फील, तो अजूनय हांगासर आहा. आनी एक इमोशनल अटॅचमेंट हांगासर आहा, कित्याक 18 म्हयने ट्रेनींग केलें हांगासर आमी. आनी ते सुद्दां म्हाका दिसता टफ ट्रेनींग आसतली आमची त्या बॅचीची. 252 भुरगे आमी हांगासर ट्रेनींगेक आसले. आनी बेंद्रेकर सर, रॉक सर आहा, SP आयज आमच्या वांगडा आहा, पूण रापोज तेन्ना नासलो. पूण जे हे दोनूय आमचे मास्तर आसले ते ट्रेनींग दिताले, मातसो मोस्ट डेंजरस म्हणटाले दोगांकूय, टफ ट्रेनींग दिताले. आनी आमी ट्रेनींग तेंच्याच अंडर घेतले.
एक बरें दिसता एक डिसिप्लीन एक मेंटेन करपाक कशें म्हणजे सिव्हिल लायफ आनी डिसिप्लीन म्हणजे पुलीस युनिफॉर्म म्हणजे ब्रावन कॉलर जॉब म्हणटात तेका ते कंप्लीट डिफरंट आसता आनी डिसिप्लीन ही हांगासर ट्रेनिंगेक आमकां शिकयतात म्हणजे प्रत्येक टायमार म्हणजे लायफान कशें जगप एक सिस्टम घालप हें आमकां ट्रेनिंग हांगा शिकयलें आनी सरांनी सांगल्या त्या प्रमाणे मुद्दम आमी पनिशमेंट मुद्दम घेताले म्हणजे ती जी ट्रेनिंग दिताले इतली टफ ट्रेनिंग आसली ट्रेनिंग घेवन सुद्दां ती लागान आसली म्हणून आनी मुद्दम पनिशमेंट घेवप कितें ना कितें रिजन काडून पनिशमेंट घेवप आनी मागीर खेळोंक वचप ती एक लायफस्टायल कशी जाल्ली 18 म्हयन्यांक आनी हांगासर खूब कितें शिकले आमी एक आपलेपण हांगासर एक अटॅचमेंट आहा आनी सदांच म्हणजे PTS म्हटल्यार आनी जेन्ना तूं 18 म्हयने हांगासरूच काडटा आनी जेन्ना एक फॅमिली कशी बिल्डअप जाता म्हणजे इन्स्ट्रक्टर जावं किंवा ऑफिसर्स जावं किंवा ते मागीरचे बारीक स्टाफ जावं एक अटॅचमेंट जाल्ले आसता आनी एक आपले घर कशें दिसता सो एक अटॅचमेंट हांगासर 18 म्हयने तुमी हांगा ट्रेनिंग केली आनी आयज तुमी आमदार आसा ह्या आमदारकीच्या तातूंत ताका फायदो कितें मेळ्ळो पळय आमदार ह्यो मांद्रेच्या जनतेन म्हाका केला आनी म्हाका दिसता ट्रेनिंगेक काही गोष्टी जे शिकयल्यात ते खंय तरी युटिलायज जाता आनी यूजूय जाता आपल्या पर्सनल लायफान आनी म्हाका दिसता आतांच न्हू हेच्या फुडें सुद्दां म्हणजे जे इवन म्हाजे इलेक्शना टायमाचेर सांगचें न्हू गव्हर्मेंट सर्वंट एक्चुली सपोर्टाक अशें ओपनली येयनात पूण भितरल्यान सगळ्यांक पुलिसांक इच्छा आसलेली म्हाज्या वांगडा ट्रेनिंग केल्लें म्हाका शिकयलें सगळ्यांक इच्छा आसली की हांव खंय तरी जिखपाक जाय कित्याक तेंचें एक ड्रीम कशें आसलें कित्याक आमी एक फॅमिली कशी आसली आजून बारीक बारीक जाग्यार आतां रावंड मारताले बारीक बारीक जाग्याचेर सांजच्या टायमार खंय बसताले खंय उलयताले खंय पनिशमेंट घेताले खंय इंडोर क्लासीस घेताले हे सगळे उगडास येता उगडासान एक मनाक सॅटिस्फॅक्शन मेळटा एक रिलॅक्सिंग मायंड म्हणजे आपले रुट्स म्हणटा ते कोणी विसरोंक जायना आनी त्या प्रमाणे म्हाका दिसता PTSांतल्यान एक म्हाका म्हणजे एंटायर म्हणजे लायफान खंय ना खंय तुका एक लेसन्स आसता एक शिकवण आसता ती एक शिकवण हांगा PTSान मेळ्ळा आनी हे रुट्स केन्ना विसरोंक ना आनी हांगासरूच आजून पर्यंत एटॅच्ड जित आमी आतां बरें जेवले चिकन आसलेलें इवन स्वीट आसलेलें त्या टायमाचेर अशें मेळटालें म्हाजी आयज म्हाजी रिक्वेस्ट आसलेली म्हाका पयली भाशेन मेसान बसपाक जाय आसलें पयली भाशेन जेवण घेवन जेवपाक जाय आसलें SPनूय हांगासर सगळें कॉपरेट केला कित्याक एक्चुअली PTS ट्रेनिंग हे म्हटल्यार की सिव्हिलांक एंट्री नासता सिव्हिलियन्स येवं शकनात पूण हांगासर म्हाजे रिक्वेस्टाक आमकां तेंच्यांनी एलाव केले आनी पयलींचे यादी जेवपाक कशें बसताले कशें घेताले ते परत उगडास येयली पूण आमच्या जे 18 म्हयने आसले तेन्ना एकूच बॅच आमची आख्या म्हणजे आयज मेरेन जाले ती स्टायफनाचेर जाले स्टायफन म्हटल्यार 1,500 रुपया आमकां दिताले तेतूंतलो 900 रुपया मॅच कटींग वयताले कॅन्टिनान परत 300-400 हातीन 100 रुपया मेळटाले म्हणजे 18 म्हयने आमकां हातीन 100 रुपया मेळटले आनी जेवण सुद्दां ते आमकां संवय जाल्ली जेवणाची ती दाळीचें उदीक कशें आनी शीत इतलेंच जेवंक मेळटालें आनी पूण तें जेवन सुद्दां आमी ट्रेनिंग करताले म्हणजे कंटिन्युअस म्हाका दिसता रातचे आमकां एकदां फॉलीन करून कंप्लीट जंगलांनी धाडटाले आनी सकाळीं आमी रिटर्न येताले रोड मार्च करताले सो बरें दिसता एक लायफ कंप्लीट डिफरंट सिव्हिल लायफान कंप्लीट डिफरंट आनी एक एक्सायटमेंट म्हाका दिसता म्हाका तरी पर्सनली अशें दिसता की प्रत्येक मनशान प्रत्येक भुरगो जेन्ना पास आवट शिकता आपूण शिक्षण कंप्लीट आनी तेणी येवन हांगासर ट्रेनिंग करची 6 म्हयने हे खंय तरी कंपल्सरी तुमी सिंगापूरा सारक्या देशान पयशात जाल्यार तेंचे ग्रॅज्युएशन एज्युकेशन कंप्लीट जाल्या कंपल्सरी ताका 2 वर्सां आर्मीन घालतात वचोकूच जाय कंपल्सरी म्हाका दिसता ही सिस्टम जर आमी फॉलो करीत जाल्यार आमच्या भुरग्यांकूय डिसिप्लीन लागतली जे भुरगे पुलिसेन वचनात त्या देशांनी तांकां म्युन्सिपालिटीच्या कामाक लायतात म्हणजे आपूण म्हणजे आवय बापूय चलता म्युन्सिपालिटी एरियान जाल्यार त्या भुरग्यांक म्हणजे आवय बापूय चिंतता बाबा आपूण कितें उडयलें जाल्यार आपल्या भुरग्याकूच काडचें पडटलें कित्याक भुरग्याक ती ट्रेनिंग आसता हे डिसिप्लीन आनी हे डिसिप्लीन म्हाका दिसता करपाची गरज आसा आयज तूं आमदार आसा फुडें आमदाराचो मंत्री जातलो पूण हे हांगासले जे त्रुटी आसात ते भरून काडपाचो प्रयत्न पळय आतांच विजीट मारतालो त्या टायमाचेर म्हाका दिसता आमच्या टायमार तरी खूब बरें आसलेलें हांवें आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकूय ऑलरेडी सांगलां की हांगा PTSन मातसो आमकां लक्ष दिवपाक जाय कित्याक आमचीच भुरगीं हांगासर म्हणजे कॉन्स्टिट्युन्सींतले प्रत्येक 40 कॉन्स्टिट्युन्सींतले भुरगे हांगासर ट्रेनिंगेक येतात आनी ट्रेनिंगेक फॅसिलिटीज जर सारके ना जाल्यार तो मातसो एक प्रॉब्लम आमकां दुरुस्ती करपाक जाय चेंजीस करपाक जाय न्यू लेटस्ट इक्विपमेंट लेटस्ट आमकां फॅसिलिटीज हांगासर आमच्या भुरग्यांक ट्रेनिंगे खातीर हांगासर जाय आनी म्हाका दिसता बेगिनात बेगीन ते गोश्टी घडटले कित्याक आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आहा तो म्हणजे
तेका जेन्ना एक लक्षात गेलें ही गोष्ट करपाक जाय तो केन्ना फाटी सरना आनी आमच्या भुरग्यांक हांगासर बरे फॅसिलिटीज ट्रेनिंगेक मेळटले अशें आशा बाळगता. हांगासलो मंत्री आसा आमदार आसा तांकां तुमी कशा पद्दतीन टॅकल करतले? हांव कोणाचेर काय उलोवंक शकना दुसऱ्याच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येवन, पूण आमचो बरो फ्रेंड तो बरो कलीग सिनियर मोस्ट त्याच्या लक्षात आसतलें आनी तो डेफिनेटली हेचेर लक्ष घालतलो. ओके. हालवा